सर्वस्परा मुखारियात ताका दिनवासुया तो तिरकडप आमचो तारूक ताका वाकाणुया सर्वस्परा मुखारियात ताका दिनवासुया तो तिरकडप आमचो तारूक ताका वाकाणुया. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. आनी तुकाय देव. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, आज पवित्र सभा भाग्योत आग्नेस हेची परब करता. ही भाग्योतीन आपल्या जिवितान जेजू खातीर आपलें रगत वारयलें. आमच्याय जिवितान आमी सदांच जेजू पासत वावरूंक आमकां कृपा मागतना ओळखून घेवया की जेजू वरवीं आमकां सगळ्यांक सुटका मेवल्या. जेजूचो योद्न संपूर्ण योद्न हें वळखूंक ह्या पवित्र मिसान आमकां जण एकल्याक कृपा मागुया. पातकी म्हूण ओळखून आमच्या पातकांचें बोगसणें मागुया. सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत भाग्योत सदांच आंकवार मारी सगळ्या देवदूतांनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी बापाक उबारुया. ह्याचे मीस आमी भेटयता. आपलो वाडदीस मनयतल्या 70वो वाडदीस मनयतलो लॉरेटा पिंटो हिचे पासत आमी मागता. तेच परी आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या डॉक्टर एल्विरा नोरोना हाचे पासत आमी मागता ताचेर देवा बापाचो आशिर्वाद. तेच परी एरल डिमेलो ताकाय देवान आशिर्वादान भरूंक ताच्या जल्मा दिसा आमी बापाक विनयता. तेच परी आल्विटो आंद्राद आपलो वाडदीस मनयता. ताची पासत आमी देवाक दिनवासता. उबारता आमी ओत्मो एस्तेला पिंटो हिचो देवान जरी तर तिका सर्गीचें सूख फावो जावंक ना जाल्यार सर्गीच्या सुखाक उबार म्हूण आमी मागता. मागुया आख्या संवसारा पासत दरेक पिडेंत वडवळटल्या पासत अदी करून कोविड-19 हे पिडेंत वडवळटल्या पासत आनी ही पिडा ह्या संवसारांतली नपयत जावंक देवा बापाचो आशिर्वाद आमी मागता. टोनी पेरेरा हे आमच्या भावा पासत. सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा संवसाराक व्हड आनी बलिश्ट म्हूण दिसता तांकां लोजेक घालूंक असोक म्हूण लेखता तसल्यांक तूं वेंचून काडटाय. भाग्योत आग्नेस तुजी रोख साक्षिणीन भावार्था खातीर मरून आयच्या दिसा स्वर्गा राजाक जल्मली. ह्या समयार आमी तुजे लागीं मागता. संवसारी अकर्मण दादोसकायो त्यागून तुका आमच्या देवाक सगळ्या काळजान लोबडूंक तुजे कुरपेची गोठाय आमकां दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता
पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक आमेन. हेब्रावांक बरयलोले चिटीवेलें वाचप. भावा भयणीनो, आतां आनी सदांकाल आपणा उद्देशी कोण देवा सोशी वचूंक सोदतात तांकां जेजू तारण दिवंक शकता, कारण तांचे खातीर देवा मुखार विनोती करूंक तो सासणाक जिवो आसा. खरेंच असल्या महायाज्ञिकाची आमकां गरज आसली. पवित्र निरपराधी निश्कोळूंक पातकी मनशां तावन कुशीन काडलोलो स्वर्गा परस वयर उबारलोलो. तो हेरां याज्ञिकां परी न्हय. ताका पयले सुवातेर आपल्या पातकां खातीर आनी उपरांत पोरजेच्या पातकां खातीर दिसान दीस येवन भेटोवची गरज ना, कारण हें ताणें आपणाचोच योद्न करून एकेच पावटी केलें. समुतीन नेमलोले याज्ञीक सगळे असोक्त मनीस, पूण समुती उपरांत आयलां तें सोपुताचें उतर सासणाक सोपून जालोल्या पुताक नेमता. आमी सांगलां तांतलें हें चड म्हत्वाचें. असलो महायाज्ञीक आमकां आसा. तो स्वर्गा भोव वत्या सर्वेस्पराच्या शिवासनान उजव्याक बसला. तोच पवित्र स्थानाचो मनशांनी न्हय, पूण देवान बांदलोल्या कोऱ्या तोंबूचो मुनियारी. एका महायाज्ञिकाक दाना आनी योद्न समोरपूंक नेमतात. देखून ह्याय महायाज्ञिका लागीं कितेंय तरी समोरपूंक आसूंक जाय. आनी जेजू संवसारांत आसलो जाल्यार तो याज्ञीक लेगून जावचो नासलो, कारण समोती पोरमोणे दाना भेटूंक दुसरे याज्ञीक आसले. हांची चाकरी सर्गीच्या वस्तूंची फकत एक चित्र आनी सावळी. कित्याक मोइजेस तोंबू ताणूंक वेतालो तेन्ना देवान ताका सांगलें, दोंगरार तुका दाखयलोलो त्या नमुन्या पोरमोणें सगळें कर. जितलो जेजू अदीक श्रेश्ठ कराराचो मोदेस्त, तितलें अदीक श्रेश्ठ मुन्यारपण ताका मेळ्ळें, कित्याक हो करार अदीक वत्या बासावणेचेर स्थापलोलो आसा. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. बापा, हांव येता, तुजी कशी करूंक येता. योद्न आनी भेटोवण्यो तुका नाका जाली, पूण तुज्या उतराक म्हजे कान उक्ते केले. होम आनी बोलयोय तुवें मागूंक नाय. तेन्ना हांवें म्हणलें, हो पळय हांव येता. बापा, हांव येता, तुजी कशी करूंक येता. तुजे कुशेक हांव पाळो दिवचो म्हूण शास्त्रांचेर ग्रंथांचेर म्हाका फर्मायलोलें आसा. देवा, सगळ्या म्हज्या काळजान तुजे समोतीचो हांव मोग कोत्ता. बापा, हांव येता, तुजी कशी करूंक येता. उद्गार. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy. आमच्या स्वाम जेजून क्रिस्तान मनाचो भस्म केलो. शुभ वर्तमाना वरवीं ताणें जिवीत फाकोयलें, अमरपण पडचो लायलें. सर्वेस्पराक सोय. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy. सर्वेस्पोर तुमचे सव्या आसूं. तुमचेही सवे असो.
मार्कू पोरमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुमिया. जेजू आपल्या शिसां बरोबर दर्या लागीं गेलो आनी ताचे फाटल्यान गालिलियाच्या लोकांची खेट जाल्ली. त्या भायर जुदेयांतल्यान जेरुजाल्यासून जॉर्दानाचे पेली तोडी थावन आनी तीर आनी सिदोन हाच्या भोंवतणच्या लोकांची व्हड उरपूंच तो करता तें आयकून ताची शीं आयली. तेन्ना जेजून लोकांची ताणी पडोवन ताणें आपणाक चिड्डी न जावंक आपणाक एक ओडें तयार दवरात म्हूण आपल्या शिसांक सांगलें. तो सोबार लोकांक बरो करी देखून वायटाकारां आसुल्लीं तितलीं ताका हात लावंक ताचेर पडटालीं आनी मेडे आत्मे ताका खंयसरूय पडेना फुडें ताच्या मुखार सरपटून उयेली मारताले आनी म्हणटाले, तूं देवाचो पूत. पूण आपणाक दाखोवन दिना जावंक तो खोरायेन तांकां शिडकायतालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान वाकणी तुका क्रिस्त. मोगाच्या भणी भावनो, आयच्या पयल्या वाचपांत हेब्रेवांक बरयल्ले चिटीन आमकां देवाचें उतर उगडास करता. संपूर्ण योद्न जेजूचो योद्न आनी ह्या योजना वरवीं सगळें जेजून संपूर्णायेक पावयलें. आदल्या कोरारांत याज्ञीक आसले जुदेवा मदें आनी हे याज्ञीक देवाक योद्न दिताले, बोकड्याचो जावं दुसऱ्या जनवाराचो. आनीक हे योद्न दिवपी याज्ञीक हो योद्न हें रगत देवाक भेटयताले. पूण नव्या कोरारांत देव हे योद्न सगळे संपूर्णायेक पावयता आपल्याच्या पुताच्या रोगता वरवीं. जेजू याज्ञीक आनी जेजू योद्न आपलो करपी. म्हणटूच जेजून हो योद्न भेटयलो आनी आपल्याचो जिवूय दिलो. दोनूय जेजून हें सगळें संपूर्णायेक पावयलें. म्हणटूच जेन्ना जेजू आमचे बरोबर आसा आमकां कसलीच भिरांत ना. तो आमचो मोदेस्ती. तो देवा मुखार आमचे पासत विनंती करता. हे खातीर जेजू वरवीं सगळें संपूर्णायेक पावयलें. म्हणटूच आमी जरी तर जेजूच्या योजनांत वांटो घेता जाल्यार आमकां आनीक दुसऱ्या योजनांची गरज ना. हेंच वळखूंक ह्या आयच्या पवित्र मिसाचे भेटेंत आमकां करपा मागुया अशें जावं. Kalvaraco ją onon Bapa, vedi porod atasata, tu sos mogal put to betoita, takayek portan igros mata. Mogal Bapa, doyal nudrim, I betoni manuntunge, I betoni manuntunge. म्हज्या भयणी भावनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा, तुजो आशिर्वाद घालून तुका भेटयल्लीं देणी पवित्र कर.
बागयोंत एग्नेस तुज्या भोगतिनीचें खाडीज तुज्या मोगान इतलें लासलें की ह्या मोगाच्या बोडान तिणें आपल्या कुडीच्या सगळ्या वडवड्यांचेर जैत वेलें. त्याच मोगान आमचीं काळजां पेटोय म्हूण आमी तुजे लागीं ओंतरेकून मागता. तेच तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचेही सवय असो. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बघता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. हय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काडी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. बागयोंत एग्नेस तुजे रोग साक्षिणीन जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपलें रोगोत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं गोट करताय आनी अशें ताची असोक्तायेन क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं तुजें बोड संपूर्णायेन पोरजोडायताय. देखून स्वर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी पृथ्वेर निरंतरी सतोसान तुजी स्तुती गायत हांव. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्वर तूं, सर्ग आनी संवसार भल्ल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेश घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यानी सासणी कराराचें रोगोत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत तें वारोवतेलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गुटपोर गोठुया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो ही सर्वणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगोस सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोडी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडूय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या भावा भयणांची खाकरूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्योन दवरून दिता आनी सर काडी तुका मानवल्यान त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं.
तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान अंतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकडुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक रसोटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जशी येता आनी राजभट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटली आमची काकुटकोर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटले आमची काकुटकोर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. जेजू मोगडा, म्हज्या काळजांत तूं आयलाय. ह्या तुज्या आसण्या पासत तुका वाखाणटा जेजू. ह्या आसण्या वरवीं तुका खरेपणी तूं ओळखूंक म्हाका तुजे कुरपेन भरताय. हे तुजे कुरपे पासत दिन वाचता तुका जेजू. असलीच कुरपा आमची भाव भयणां अंतरेकतात आशेतात, जांकां तुका शेवूंक मेळना. ह्या वेळार ह्या आमच्या भाव भयणांक आत्मीक दर्शन, स्पिरिच्युअल कम्युनियन तांचे लागीं कोर म्हूण जेजू आमी मागता. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. थँक यू जीजस, प्रेज यू जीजस. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या प्रितीच्या बापा, भाग्यवंत आग्नेस तुजे रोग साक्षिणीक तुजे सेवेंत विस्वाशी आनी कोश्टा मोरणांत जैतिवंत तुवें केली. आमी शेवला त्या पवित्र जेवणा वरवीं आमकांय दिसा दिसाच्या आत्मीक झुजांत घोट आनी जैतिवंत कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. कांय वेळ पवित्र संस्काराक नमस्कार करुया. तुझे सोरशे आयल्या दोनिया, ओझो तुझी मागो मागो आयक तर तुझा somestanci
Doyen bagoy Gorosomchi Aictur tuzam Somestaci Doyen bagoy Gorosomchi तुजे सरशी आयल्या हांव दोनया मोजत तुजी मागूंक आमकां आयकतोर तूं जाप आमची सोमेस्तांची दोयेन बागोय गरज आमची तूंच आमचो दोनी गरज बागयताय आमची जाप आयकताय आमचो उलो जेजू तुज्या कानार सादवता आनी तूं आमकां जबाब दिताय आमचो दोनी तूं हेंच दोनीपण वळखून आमी उचारता आयकतोर तुजा सोमेस्ताची दोयेन बागोय गरज आमची आयकतोर तुजा सोमेस्ताची दोयेन बागोय गरज आमची जेजू मोगाडा तुका वाखाणटाव तुका दिन वाचताव दर घडये तूं आमचे बरोबर आसाय आमकां पिडेंतली तुवें निवारली आमच्या कश्टांतली तुवें वाटायली आमच्या वेगवेगळ्या प्रश्नांक तुवें जेजू जबाब दिलोय आमच्या दुखी वेळार आमच्या कश्टा वेळार तूं जेजू आमकां सांगात दिताय हे खातीर जेजू आमी तुका वाखाणटाव आनी तुजे मुखार सरपटून तुका नमस्कार करता नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता जेजू मोगाडा नमस्कार तुका करता हांव तुका दिन वास दिता हांव आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या पासत वाखाणटा तुका जेजू डॉक्टर एल्विरा नोरोना हे तुजे दुवेचेर सुबाम आशिर्वाद घाल उबारता जेजू तुका एरल डिमेलो ताकाय तुज्या आशिर्वादान भर लॉरेटा पिंटो तुका दिनवासूंक सोदता जेजू आपल्या 70व्या वाडदिसा पासत सगळ्या देण्या पासत तुका ती वाखाणटा तिचेरूय आशिर्वाद घाल जेजू आल्वितो आंध्रात ह्याय तुज्या पुताक ताच्या वाडदिसा समयार जेजू तुज्या कुरपेन भर ह्या सगळ्या बरेपणा पासत जेजू तुजी बरेपणां आमी वाखाणटा तुजी बरेपणां खोशीनी आलतेल्या तुजो podvi moj ma
दोनिया कोशे बादोय तेल्या जेजू मोगाडा तुझे उपकार आमच्यान बादूंक जायना तूच आमचो जिवो देव आमकां पिडेंतली तुवें निवारली आमच्या प्रश्नांतली तुवें सोडयली आमचे कुरीस व्हरूंक जेजू तुवें तुजो आदार दिलोय जेजू तुका वाखाणटा तुका दिन वाचता आमच्या कुटुंबान जेजू तुवें आशिर्वाद दिलोय आशिर्वादान आमचें कुटुंब भरलें पिडेंतली तुवें 100 जाणांक जेजू बरी केली जेजू मोगाडा सगळ्या तुज्या देण्या पासत जिव्या देवा तुजी वाखाणणी आमी करता जिव्या देवाक वाखाणटा सगळ्या काळजान दिन वाचता जिव्या देवाक वाखाणटा सगळ्या काळजान दिन वाचता जिव्या देवा मोगाच्या जेजू तुका उबारता दर एक आमच्या बोर्देच्या वाठारांतलीं भाव भयणां वेगवेगळ्या प्रश्नांनी बुडलोलीं वेगवेगळे पिडेंत जियेतलीं आमची भाव भयणां जेजू तुजे मुखार उबारता तूंच तांकां तुजे उमडीक रोगतान धुवून काड जेजू मोगाडा दर एका पिडेस्ता पासत आमी तुजे लागीं विनंती करता वेगवेगळी पिडा जेजू वेगवेगळे तरेन आमची भाव भयणां सोंसतात कुडीची पिडा मोनाची पिडा ओतम्याची पिडा जेजू ह्या सगळे पिडेक जेजू तूंच जावन आसाय एक जबाब तूंच जावन आसाय इलाज जेजू ह्या वेळार सगळ्या पिडेस्तांक तुज्या हातान घालता ह्या वेळार जेजू उबारता तुका आख्खो संवसार कोविड-19 पिडेंत वळवळटलो दर एक पिडेस्त जेजू तुजे मुखार हाडटा हांव दर एका पिडेस्ताक तुज्या आशिर्वादान भर ही पिडा नपयत कर हे पिडेस्तांक परतून भलायकी दी जेजू हे वेळार जेजू उबारता आमचो बोर्देचो वाठार ह्याय वाठाराचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल उबारता तुका आमचें गोंयचें राज भारत आमचो देश अमेरिकेचो देश कॅनडा रशिया ब्राझील UK ह्याय देशाचेर जेजू जी खाडी कुपां आयिल्लीं अशीं दिसता जेजू तांकां तुज्या आशिर्वादान भर हे वेळार ह्या देशांत वळवळटल्यांक पिडेस्तांक जेजू तुज्या हातान घालता टोनी फेरेरा ह्याय तुज्या पुताचेर जेजू तुजे उमडीक रगत शिवराय हे वेळार जेजू उगडास करता जाणी आपणा खातीर मागूंक लायला दर एका पिडेस्ता पासत जेजू तुजे लागीं विनंती करता उबारता तुका जेजू इटालियाचो देश फ्रांस स्पेन जर्मनी नेदरलँड्स आफ्रिका मोजांबीक घाल आख्या संवसाराचेर जेजू तुजें उमडीक रगत शिवराय ह्याच तुज्या रोगता वरवीं जेजू हो संवसार पेकय क्रिस्ताच्या ओतम्यान आमकां पवित्र कर क्रिस्ता तुजे कुडीन आमचें धारण कर क्रिस्ताच्या ओतम्यान म्हाका पवित्र कर क्रिस्ताचे कुडीन म्हजें धारण कर क्रिस्ताच्या रोगतान म्हाका दादोस कर नाडोय म्हाका काणकोण वळाच्या पवित्र
हे वेळार ओगेपणांतल्यान जेजू लागीं आमकां जाय तें मागुया. ओगणीत काकडुतीच्या देवा, आखे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेंत कोश्टवतल्या पासत मागूंक तुजे मुखार आमी सरपटलेलीं आसा. ही पिडा नपयत जावंक तुजें उमडीक रगत शिवराय म्हूण मागता. हे पिडेंत दोगदोगतल्यांक परतून भलायकी दी जेजू. हे पिडेचेर झुजतल्या दोतोरांक, नर्सींक, हेर वावुरप्यांक तुजे कुरपेन भर.